नमस्कार. राष्ट्र टीव्हीच्या कोकणी खबरापत्रात तुमका सगळ्यांक येवकार. आजची पहिली आणि महत्वाची न्यूज म्हळ्यार आज शिरदोण आणि पाळी वाठारांतल्या म्हटल्यार हे दोनूय जे वाठार आसात ते सांतांद्रे मतदारसंघात येतात. सो ह्या वाठारांतल्या लोकांनी आज खंय तरी टीसीपीन एक मोर्चा हाडलो. तांची मागणी आसा की तांच्या शिरदोण आणि पाळी ह्या वाठारांत खंय तरी रस्तो सारको नसताना सुद्धा खंय तरी टीसीपीन लँड कन्वर्जनाक परमिशनां दिल्यात आणि ह्या लँड कन्वर्जनाक थळाव्यांचो आणि थळावो आमदार विरेश बोरकार हाणें लेखी विरोधूय केल्लो. पूण ते सगळे आसतना सुद्धा टीसीपीन खंय तरी तांकां लँड कन्वर्जनाक परमिशन दिला असो लोकांचो आरोप आसा. ह्या आरोपा वयल्यान आयज आमी पळयला की ते सांतांद्राचे थळावे आसा ते टीसीपीन बसल्यात. अजून मेरेन ते टीसीपीन बसल्यात. सो तांची मागणी आसा की जे लँड कन्वर्जन जाला ते फाटी घेवचे आणि जो मेरेन हे लँड कन्वर्जन फाटी घेयना तो मेरेन आमी टीसीपीनूच बसून रावतले म्हूण थळाव्यांनी शिटकावणी दिल्या. पळय हे आहा ते पालेम शिरगांव जो सांतांद्रे कॉन्स्टिट्यूशन पडटा हो एक ट्रायबल विलेज. थंयसर जी तेंची जागा आसा, इतली पुर्वजांनी सांबाळून दवरलेली जागा आसा, थंयसर ती आयज टीसीपी डिपार्टमेंट चेंज ऑफ झोन म्हणजे ते दोंगर आसा, जे फॉरेस्ट आसा ते चेंज ऑफ झोन करपाच्या ॲप्लिकेशनाच्या नोटिफिकेशन काडलें अंडर सेक्शन 39A टीसीपी. सो हे आतां तिसरें तेंचें नोटिफिकेशन. हेज्या पयलीं 2 नोटिफिकेशनां काडलेलीं आसा आनी 2 नोटिफिकेशन काडून ते सद्या तेंनी लोकांनी मोर्चा करून आंदोलन करून ऑब्जेक्शन घालून ते अभ्यासान दवरलेलें आहा. मात तितलें जाताना आतां परत एक व्हडलें आनीक खूब सर्वे नंबर्स घेतला आनी त्या सर्वे नंबर्सान तेंची घरां आसा, तेंचे टेम्पल्स आसा, तेंचे सगळे अस्तित्व गांवूच ते सर्वे नंबरान आसा. म्हणून ते सांगपाक आयज ते पाळयेचे लोक आनी शिरगांवचे लोक सीटीपीक मेळपाक येयल्ले. तांकां मेमोरंडम दिला आनी तांकां सांगलां तुज्या पावरानसून ते नोटिफिकेशन आहा ते हे विड्रॉ कर आनी सांतांद्रेचे बाकीचे जे नोटिफिकेशन तुमी करता अंडर 39A ते विड्रॉ कर अशी तेंची मागणी आसा. दोंगराचेर बिल्डिंग्यो बांदता आमी भेंडे सगळे रोयता. थंय घोसाळी रोयता, भेंडे रोयता, नाशणो रोयतालीं पयलीं आमचें लग्न जालें तेन्ना. तवशी रोयता. आतां शेत न्ही दोंगर तो दोंगरार सगळे वेपार करता पावसान गिमान बांदना सगळें आसता. आतां आमकां कांय ना. कितें खावपाचें आमी तेंचे कितें खावपाचें आमी तेणी बोल्सां भरलीं आमी कितें खातलीं. कादर बिदर दिल्लीच्या खावपाचें बेळगांवकार आमी वेपार विकपी मनशी वेपार विकपी आमी मनशां सगळी भाजी पालो. आतां खंय आहा गोंयचो. आतां गोंयची भाजी जायना. हे लोक दुसरे येता. उदक मेळटा नळ येता पयल्यान. आतां आमचो विदेश येयलेलो आमकां उदक मेळटा ना. 15 उदक येयना जाल्यार आतां आमकां विदेश सर येयलेलो. आम्ही न्याय मेळना दिल्या दीस बसतले. आम्ही न्याय मेळना त्या दिसा बसतले. आम्ही रांदतले रांदपाक काडला रांदतले आम्ही. व रांदपाची तयारी आहा आमची. ना ऐकना आमकां काय ना. काय दवरतले हांगाच. तिका हांगा दवरतले आमी. कशीच भायर सरोन दिवची ना. आतां तिणी सांगता म्हणला न्ही आमकां. आतां ती सुद्दां सांगला खंय. हय पण तेन्ना सांजे रात सुद्दां बसतले न्हू आमी. आयकन तिका भायर काडून दिवची ना आमी. ना दिवची ना. आतां तिका सांजे कितें आसता दाखयतलो आमचो देव. ते भायले लोकांक आयकता आमच्या गोंयकारांक हे करिना ते केअर करिना. ना आयकोन घेयना. हांगाच बसता आतां आमी. तिणी हे गेल्या बगर वयचे ना. केतन भाटीकाराच्या काँग्रेस प्रवेशावयल्यान आता नवे राजकारण सुरू जाला. ह्या केतन भाटीकाराच्या काँग्रेस प्रवेशाक फोंड्याचो जो ब्लॉक समिती आसा काँग्रेसीची तांच्यांनी ताका विरोध केला आणि तांच्यांनी तशा पद्धतीचे पत्र जे आसा ते केंद्रीय काँग्रेसीक बरयला. तांच्यांनी खंय तरी हाका विरोध केला कारण जर भाटीकर काँग्रेसीत येता जाल्यार भाटीकर हो आदी मगोद आशिल्लो. सो ताचो ते म्हणटात की भाजपा कडेन बरो संबंध आसा. सो जर तो आता काँग्रेसीत निवडून आयलो जाल्यार तो परतून बीजेपीत वचचो ना हाची गॅरंटी कोण दिवपाक शकता किंवा तो बीजेपीत वचपाक शकता काय किंवा बीजेपीक तेको दिवपाक शकता काय ह्या गजालींचेर खंय तरी मतभेद जाल्यात आणि ताका लागून खंय तरी फोंड्याचो जो बायपोल आता जावपाचो आसा बाय इलेक्शन जावपाचें आसा ताच्या खातीर
केतन भाटीकाराकूच तिकेट मेळटली काय कितें, कारण जर केतन भाटीकार मोगो ताणें सोडिल्ली ताच्या उपरांत जर आतां काँग्रेसीत प्रवेश करता जाल्यार केतन भाटीकारान एक गजाल जाहीर केला की फोंड्या बायपोल इलेक्शनाक तो कंटेस्ट करतलो. सो तो जर कंटेस्ट करता जाल्यार तो आतां काँग्रेसीन प्रवेश केल्या उपरांत तो काँग्रेसीच्या टिकेटी वयल्यानूच थंय कंटेस्ट करतलो काय कितें, होय प्रस्न आसा. दुसरी गजाल म्हटल्यार जर थंय आमी पळयता की वेरेकार जो आसा तो इतली वर्सां आतां थंय काँग्रेसीक काम करता. सो तो काम करता आतां केतन भाटीकाराक तिकेट मेळत जाल्यार ताका खंय तरी भंय पडला की हो आपल्याचेर अन्याय जातलो काय कितें, कारण केतन भाटीकारा सारको मनीस जर पक्षांत येता जाल्यार तो येवन कोणाक तरी दुसऱ्याक सपोर्ट करपाक शकना, तो आपल्याक स्वताक तिकेट मेळटली म्हणूनच येता आसतलो. असो एक वातावरण थंय आतां तयार जाला. See, I will not deny that Ketan Bhatikar has met me and he had met yesterday and he is shown intentions of joining the Congress party. आता we have to काँग्रेसीन एक प्रथा आसा that runs from block level to district to PCC. So that proposal I am going to discuss with my block committee which is there. फाल्यां आमचे संघटन सृजन अभियान प्रोग्राम इज देयर इन पोंडा. Probably maybe day after we'll have a detailed discussion and a proper call will be taken. तांकां ticket might join tomorrow. कोणें सांगलें तुका? न्यूजाचेर कितें वता तुका, हांव सांगता न्ही तुका, हांवें सांगलें तुका तो मेळ्ळा, वी हॅव डिस्कस. सो मे बी tomorrow, probably day after we will have our block committee meeting. And we will discuss there and then appropriate call will be taken. कॅन्डिडेट तो आसतलो फोंड्या बायपोल. सगळं पॉलिटिकल स्ट्रॅटेजी कॅमेरा मुखार कित्याक तुमचो पयलींच तो एक लिडर आहा, आतां काही इनजस्टीस जावचें नाका म्हणून. I mean in fact when we have met openly with Rajesh Verekar. Everything has been discussed. So whatever the call has to be taken, proper call will be taken. केतन भाटीकार खंय वता एट दीस मोमेंट हें म्हाका खबर ना. बरो कार्य करता त्या बद्दलूय दुबाव ना, पूण विचार करण्यासारकी गोश्ट आसा. एका वर्सा खातीर हे सगळ्यो गोश्टी आमी करपाक जाय काय कितें हो प्रश्न प्रत्येकान आमी मन पसून विचार करपाक जाय. आनी जो पर्यंत तो थंय वचना तें सगळें जायना ताचेर हांव भाश्य करचो ना. आता मगो पक्ष हो पारंपारीक ह्या मातयेंतलो पक्ष एकूच पक्ष उरला. आज पर्यंत ह्या पक्षाचे आमदार 63 पासून ते आज पर्यंत भाऊसाहेबाच्या आशिर्वादान विधानसभेत आसा आणि गोरगरिबांचो पक्ष. आणि ह्या पक्षात कार्यकर्ते मेळना अशें केन्नाच ना. एक कार्यकर्तो मातसो तो लोकां मदीं आसलो आनी तो उबो रावलो जाल्यार तो 4,500 मतां उबारता हें सामकें हांवें सिद्ध करून फोंड्या दाखयलां. आनी तो कार्यकर्तो आशिल्लो सरकारी अधिकारी आनी 4.5 न्हय तो भिनूय जालो हेंय हांवें दाखयलां. सो ह्याचेर हांव चड उलयना, वेळ येता तेन्ना हांव करून दाखयतां. The meeting in Ponda block was pertaining to the Sangathan Sirjan Abhiyan program which is going on in the state of Goa. Observers from All India Congress Committee are visiting all the 4 districts of Goa in order to strengthen the organization. People who are working at the grassroots level, people who can run the districts, people coming from different communities, castes, and have grassroots level strength. These meetings are taking place in order to take views of our leaders in each and every assembly segment falling under the Kushavati district. There are 8 assembly segments in the newly carved out Kushavati district from the Goa South district. And after interaction with Ponda leaders, many people who will be doing their one-to-one interaction with me, some people will be submitting their application forms for the post of DCC president. The criteria is loyalty towards the party. The criteria is no criminal
track record of the person who's being proposed for the post of DCC president. पणजे CCPच्या वेंचणुकेक मॉन्सेरात पॅनलान मॉन्सेरात समर्थक पॅनल जे आसा त्या 30 मेंबरांनी आज अर्ज दाखल केला, उमेदवारी अर्ज भरला. हातूंत जर आमी पळोवपाक गेले जाल्यार जो थळावो आमदार मंत्री बाबूश मोन्सेरात आसा ताचो चलो रोहित मोन्सेरातान वॉर्ड नंबर 4तल्यान ताणें अर्ज दाखल केला. तशेंच जे बाबूश आनी मोन्सेरात समर्थक जे सगळे आसात, जो रोहित मोन्सेरात आनी हेर आसात, तांच्यांनी खंय तरी आयज अर्ज दाखल केल्यात. दुसऱ्या वाटेन जर पळोवपाक गेले जाल्यार आमी पणजेकार हे उत्पलाचे पॅनल आसा, थंयच्यान खंय तरी एक अर्ज आयला जो फुर्तादो हांचो अर्ज आसा. सो हे आतां मेरेन जर पळोवपाक गेले जाल्यार CCPच्या वेंचणुके खातीर भाजपाचे 30 आनी आमी पणजेकार पॅनलाचो एक टोटल 31 अर्ज जे आसात ते आतां मेरेन दाखल जाला. आज खंय तरी BJP समर्थन बाबूश मोन्सेरात आनी रोहित मोन्सेरात हांचे जे पॅनल आसा तांच्यांनी अर्ज दाखल केल्या उपरांत रोहित मोन्सेरातान म्हणला की आमी पणजेन फाटली कितलीशाच वर्सांनी बरें काम करीत आयला आनी आमी जें काम करता ताची पावती म्हूण पणजेचे लोक आमकां निवडून दितले असो विश्वास रोहित मोन्सेरात हाणें दाखयला. Jurisdiction to give licenses is not with the corporation, as Uday and all have said. We cannot do anything about that. If they are here and we have to collect the garbage, no, it's not really like it's not an issue. All the garbage is treated and whatever thing they're paying for. So it's not a problem. जुरिडिक्शन का पडना न्हू ती. What? Licensing? You're talking about licensing, but see, what Uday said is correct. We have not brought this thing. We have not brought the casinos into Manchester. What are the market issue? That is the third phase still it is not been started. Yeah. So that third phase also now. No, we have applied to TCP basically. See, we are applying for zone change. So we want extra FIR to benefit the people also, right? We want more shops, we want more revenue and everything coming to the corporation. So that is also in process. But it is already in process, or It is in process. It's in process. So what are you asking voters this time? No, see, what I want to ask is just vote for what you see, okay, and what you feel that is correct. Now, we have been there consistently for 5 years. Okay, we have not left the city. Minister's office has been open throughout the year. Our office has been open throughout the year. The moment there are issues, we solve all those issues. See, we are not appealing based on emotions. That is not what we want at all. We are asking you to just see. I remember 5 years ago, right? People had not seen a single CCP worker on the roads. They did not know who their supervisor was. There was garbage all over the place. We came there and we changed all of that. My staff wake up at 6 in the morning. I'm there in the morning to check on them. At 6:30, we see, Papa, what has happened through Pancham also now. See, now if your Prime Minister also acknowledges your state and the corporation, no, it's not a small thing. It's a big thing. Out of a population of 1.5 billion people, if he acknowledges your city, it's something to be proud of, right? So we are working towards that. So Panjikar against casino movement will impact upcoming CCP election. See, that again, I told you, it is all politics. If they have the intention to shut casinos, then they should do whatever they feel is correct. They cannot target the corporation. So we have nothing to do with it at all. Let them go to the ministers and chief minister and everything. We'll have actual control over it. कसिनो लागून पणजेकरांक त्रास जाता, तूं सपोर्ट करता काय? See, that is what. See, my stand on the casinos is clear. I have told you 100 times. It is not changing also. If there is an alternative to the casinos in Panjam, I'm more than happy to take it. But until then, until our businesses, until our locals, until our boys and all benefit from it and they have jobs, and they, see, these people now know. Tell them to go to the casinos outside and tell them every goon who comes out now. Tell them that these people have no right to feed their families and all. See if they do that also now. So today we have not seen Babush Montserrat. लास्ट क्वेश्चन, बाबूश मोन्सेरात पणजे MLA, तूं मेयर आशिल्लो पण पणजेचो मार्केटाचो इशू अजून रिजॉल्व जावंकूच ना. तेंची मार्केट इशू. See, Papa, that issue has been there for 25 years. See, I'll give you. See, now that issue also, no, that had progressed nowhere. Even when Suren was mayor, that issue had not progressed anywhere. It was us that basically got all the paperwork done. He used to shout. See, Suren would start every meeting now with a list of all the things that have not been done. I see that thing now as a list of all of his failures. Whatever he has not acknowledged, we have done during our tenure also. So that is all I want to say. न्यू फेज केन्ना CCPG Sorry? आनी फेज दिवपाचो आशिल्लो पण That again I had explained to him. They are applying for zone change for conversion. So more people get shops and we can the revenue of CCP will increase. CCP बिल्डिंगो नवी येवपाची आशिल्लो तेजें काम. CCP also now we are planning on approaching the PPP board to get it done also. So we will approach the CM's office and get it done through that. We will see once elections are over. Now we'll just check and see what the process is. कांय दिसा फाटीं दिवचले एक्सिडंटात एकलो सोंपल्या उपरांत आज खंय तरी लोकांनी जे मायनिंग येरादारीचे ट्रक आशिल्ले ते आडायले. लोकांची मागणी आसा की रस्त्याक कुशीक पयलीं राखणी वणट बांदची आनी ताच्या उपरांतूच खंय तरी ही जी येरादारी आसा ती सुरू करपाची. लोक म्हणटात ते प्रमाण तांच्यांनी जी मायनिंग कंपनी आसा ताच्याय लक्षांत ही गजाल हाडून दिल्ली, थळावी पंचायतीच्याय लक्षांत ही गजाल हाडून दिली, पूण खंय तरी पंचायत किंवा जे मायनिंग कंपनी आसा ते कोणाकूच जाग येना आनी राखणी वणट बांदपाचेर कोणूच उलयना. आनी तेन्नाच जर आमी पळयत जाल्यार लोक ज्या प्रमाणे सांगतात त्या प्रमाणे कांय दीस आदीं म्हणटात ते
एकट्याक अपघात जालो, एक्सिडंट जालो आनी तो खंय तरी रस्त्याच्या सायडीक पडलो आनी ताका मागीर मरण आयलें. सो घडये ती राखणी वणट जर आशिल्ली जाल्यार ताका खंय तरी तो रस्त्यारूच पडपाचो, कोणाक तरी दिसपाचो आनी योग्य वेळार ताका उपचार मेळपाचे, अशें लोकांचें एक चिंतप आसा. सो ह्या सगळ्यांतल्यान लोकांनी जे आज येरादारी आडायली ती लोकांचें म्हणणें आसा की तुम्ही फक्त राखणी वणट बांदात, तीच तांची मागणी आसा आनी येरादारी सुरू करा, येरादारी कायमची बंद उरची अशी लोकांची खंय तरी मागणी ना. पूण जतनाय घेवपाची, सेफ्टी मेजर जे आसात ते घेवचे आनी ताच्या उपरांत येरादारी सुरू करची अशी लोकांची मागणी आसा. आपण हाडला तो सिंग म्हणटा तेणें सांगलां आपल्याक बरोवन दी आपण ट्रान्सपोर्ट. हांव तुका ट्रान्सपोर्ट चालू करूं, आमी बंद करपाचें ना, आमी चालू करपाक येयल्यात म्हणल्यार कितें अशें न्हू की प्रिकॉशन घेवचें. कित्याक फाल्यां कोण एक्सिडेंट जावन कोण आनी कोण मेलो जाल्यार आमकां प्रॉब्लम जातले परतें. आनी तुमकांय प्रॉब्लम की एक दीस बरो 2 वरां बंद उरता तें बरें की म्हयनोभर बंद उरता तें बरें न्हू. एक दीस बंद उरता तें बरें, कित्याक प्रिकॉशन रिटेनिंग वॉल बांदचे आनी चालू करचो ट्रान्सपोर्ट, अशें म्हाजी मागणी आसा. एश्युरन्स मेळसर रावतले तुमी? हय, एश्युरन्स मातशें आतां तेणें सांगलां आपल्याक बरोवन दी. आतां कितें आहा तेंचे एज पर ट्रान्सपोर्टाचे तेंची गाडी भरलेली आहा, GPS तांकां जायना म्हणटा, थोडे जाता म्हणटा आनी तांकां मातशें प्रॉब्लम आहा. तेका हांव तेंच्यांनी उलोवनी कितें तें फुडलें मॅन्स वेंचर हांगा आसा. आतां लास्ट टायम हांगा शिरगांव एक एक्सिडेंट जालो, आमचो गांवचो मुळगांव गांवचो एक भुरगो हांगा एक्सिडेंट जालो मेलो. ताका एक्सिडेंट जालो 11 सुमार रातच्या आनी तेणें सकाळीं ताका मरण आयलें. आनी तें मरण आयलें कित्याक येयलें म्हणटा गजाल म्हटल्यार तें रिटर्निंग वॉल आसूंक जाय. ते रिटर्निंग वॉल नासल्या कारण तेजी गाडी घेवन तो सकयल गेलो आनी ते खडयेन तो भितर भरून उरलो थंय आनी तो मेलो. मेळटकूच हांवें एक हांकां पंचायतीक सांगलेलें की थंय रिटर्निंग वॉल पळय लास्ट टायम पासून खूबदां बोवाळ मारता की पंचायतीक हांगा कंपनीक पण सांगलां रिटर्निंग वॉल करचो आनी ट्रान्सपोर्ट कितें तें चालू करचें हांगा. तेर आसून कंपनीक प्रिकॉशन घेवंक ना, पंचायतीन कोण पळोवन वचोंक ना कोणाक कोण कितें म्हणटा. आनी हांगा शिरगांव अशें कितें आहा, हांगा आतां सेन्सिटीव जालो. लास्ट टायम आमचे जाता इस्टेटमेंट जालें आनी सारको सेन्सिटीव विलेज म्हणून सेन्सिटीव इश्यू जाता हांगा कितें कितें. ताका लागून हांवें आतां कितें म्हाज्या हातीन घेतलें की आतां हांगा ट्रान्सपोर्ट चालू जालो. तेर आसतना ट्रान्सपोर्ट चालू जाल्लो कारणान म्हाका काल हांव येयल्लो हांगा 5 सुमार 5 ट्रान्सपोर्ट बंद आसता हरशीं. 5 उपरांत ट्रान्सपोर्ट चालू आनी जे फ्लॅग दाखोवपाक जे लोक आसता ते ना गायब हांगासरले, कोणूच नासलो. सो हांवें तांकां काल सांजचे येवन सांगलें की हांगा फ्लॅग दाखोवपाक कोण नासलो, ताका लागून तुमी फाल्यां हांव बंद घालतलो. सो तेंचे तेर आसतना ट्रान्सपोर्ट चालूच दवरलो. ताका लागून सकाळचो येयलो आनी ट्रान्सपोर्ट बंद केलो. तुमी जे मेरेन म्हाका एश्युरन्स दिना रिटर्निंग वॉल बांदपाक हांगा शिरगांव जे बांदेकारा सावन 50 मिटर सकयल आहा तार रोडाचेर तेंची गेटी कडेन सकयल मातशें 10 मिटर रिटर्निंग वॉल बांदचो आनी ट्रान्सपोर्ट चालू करचो. म्हणल्यार म्हाका आतां तो हांवें ताका सांगलें सिंग येयलो आनी हो मॅनेजर मायन्स मॅनेजर सिंग म्हणून तेणें येयलो आनी आपूण म्हाका म्हणपाक रिटर्न कितें आपल्याक दी म्हणून बरो. आतां ताका हांव रिटर्न कितें आहा तें मेमोरेंडम आमचें दितलें शिरगांवचें कितें आहा तें आमचे जेन्युइन इश्यू आहा ते आनी ताका तेणें दितलो आनी तेणें मागीर तेणें सांगलो आपल्याक दी आपूण फुडें कितें आहा तें आपूण करून हेड ऑफिसाक घालता आनी आपूण करून दिता. बाद में जैसा होगा मैनेजमेंट को फुटा पड़ेगा. उनकी डिमांड क्या है? तो रिटर्निंग वॉल बनाने है ना उनका. रिटर्निंग वॉल की उनकी डिमांड है? वो पहले उस एक्सीडेंट हुआ था उसकी वजह से बोल रहा है, सेफ्टी के लिए बोल रहा है. हाँ ओके ओके. और ये देने के बाद कितने दिन में? वो देखते हैं ना, पहले प्रपोजल आने के बाद देखते हैं ना. ओके. अभी बन रहेगा ट्रांसपोर्टेशन? नहीं बोला चालू रहेगा. आज दूधसागर देवाचो वर्धापन दीस ह्या निमतान विजय आज सावड्ड्या पाविल्लो. जेन्ना विजय सावड्ड्या पावलो तेन्ना ताणें मिराबाग हांगा जो बंदाऱ्याक विरोध जाता तो त्या लोकांक मेळ्ळो आनी त्या लोकांची विजय सरदेसायान भेट घेतली. तो म्हणटा की सरकाराचो जरी आतां प्रिलिमिनरी म्हटल्यार फर्स्ट जरी 280 कोटीचो बंदाऱ्याचेर खर्च करपाचो अशें जरी सरकारान थारायला तरी सरकार म्हणटा ताचेर 400 कोटी मेरेन खर्च करपाक शकता. आनी जर 400 कोटी मेरेन जर एकाच बंदाऱ्यार WRDच्या वतीन जर सरकार खर्च करता जाल्यार WRDचें जे बजेट आसा तें ऑलमोस्ट त्या बंदाऱ्यारूच घालतले काय कितें अशा पद्दतीचो प्रश्न खंय तरी विजय सरदेसाय हाणें आतां उक्तायला. तातूंत विजयान एक जाहीर केला की जे लोक थंय आमकां बंदारून नाका म्हूण विरोध करतात तांकां गोवा फॉरवर्ड पक्षाच्या वतीन आनी विजय सरदेसायान पुरायपणान आपलो तेंको आसतलो अशेंय जाहीर केला. ताच्याच बरोबर त्या लोकांक कित्याक कायदेशीर सल्लो जाय जाल्यार ताच्याय खातीर खंय तरी गोवा फॉरवर्ड मजत करपाक तयार आसा अशी घोशणा विजय सरदेसाय हाणें केला. 30, 40, 50, 60 MLD जो बंधारा मिराबाग म्हणटा तो सावड्ड्यान करतात ही एक फीट केस. जंय सरकार नाका आसतना डेव्हलपमेंट करता, लोक मागनासतना विकास करून जाता. डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंट म्हणटा जो मॉडल आमी आमचे मतदारसंघात वापरतात. थंय लोकांक जाय तें करपा खातीर झगडप. हांगा लोकांनी कोणें मागूंकूच ना. हांगाचें उदक काडून ते व्हरतात पंचवाडी म्हैसाळ
थंयचे सरपंचाक आदले सरपंचाक जर विचारले तर तो म्हणटा आमी केन्ना हें उदक मागूंकूच ना म्हणून. सो सरकार आउट ऑफ द वे वचून 400 कोटी रुपया एक प्रोजेक्टाचेर मोडटा. हातून कितें तरी पर्सनल इंट्रस्ट सरकाराक आसा. WRD म्हणटा तो डिपार्टमेंट केल्लो एज अ एन्सिलरी ऑर सपोर्ट टू एग्रीकल्चर. WRDचे ड्युटी कितें आसता, उदक काडून इरिगेशनाक वापरप. इरिगेशनाक, नॉट इवन ड्रिंकींग वॉटर, इरिगेशनाक वापरप हें बेसीक फंक्शन आहा WRDचें. तांचे अरावंड इफेक्टिवली 400, 450, 500 कोटी बजेट, एन्युअल बजेट आसता. एक्च्युअल मोडून मेळटा ते सॅलरीज काडल्यो जाल्यार. ह्या एक प्रोजेक्टान 400 कोटी आहा. पायपलायन जर भितर घेतली जाल्यार 400 वर्साचें एंटायर बजेट एक प्रोजेक्टाचेर सरकार मोडटा. जो प्रोजेक्ट लोकांक नाका आनी लोकांनी खंयचे मागूंकूच ना. हांगाचे स्थानीक लोकांनी मागूंक ना आनी थंयचे पंचवाडीच्या लोकांनी तें उदक हांगाच्यान थंय व्हर म्हणून सांगूंक ना. सो सरकार एक खंयची तरी कंपनीक आदार करपाक वो फाटल्या दारांतल्यान सपोर्ट करपा खातीर इरिगेशनाचे पयशे मोडून हे शेतकऱ्यांक बेनिफीट जावंक जाय आशिल्लो. सो स्थानीक मनीस, स्थानीक शेतकऱ्याच्या अगेन्स्ट हांगा फ्लडींग जावंक शकता अशें ह्यूज एनवायरमेंट इम्पॅक्ट आशिल्लो इशू सरकार करपाक फुडें सरला. सो ह्या सरकाराक, ह्या एसेंब्लीन आमी ह्या इशूचेर हो इशू आमी काडटले. वी विल एन्श्युअर दॅट नो प्रोजेक्ट इज पुश डावन द थ्रोट्स ऑफ द विलेजेस. तर ह्यो आशिल्ल्यो आयच्यो म्हत्वाच्यो घडामोडी. फाल्यां नव्या घडामोडीं सयत आमी तुमच्या मेरेन येतले. तो मेरेन पळयत रावात राष्ट्र TV. नमस्कार.